Anti-coal activist Shankar Polshi urged Goa government to stop coal handling in Goa. Speaking to media, Polshi said that during the inspection done by Goa State Pollution Control Board, it was observed that coal spillage and pollution is happening in Morbugao to a great degree. And if it continues, then it will have harmful effects on people and environment. Officials आमच्या सड्याचेर येलेले आणि कोल इन्स्पेक्शन करपाक येलेले हांव परत परत तुमकां अशें कितें दाखयता तर तुमकां कळपाक जाय की कोळसो मासो हातीक लागलो काय कितें जाता तें ओके सो आयज जे हार्बर ते येयले तेन्ना आमी तेंकां दाखयले की अदानी आनी जिंडालाचो कोल कसो हँडल जाता तो आमी रस्त्याचेर पडलेली स्पिलेज दाखयली तेंकां पावडर दाखयलो आनी 10-40 सायज कॅलिब्रेटेड ओर जी वयता प्लांटांक स्पॉन्ज आयन प्लांटांक वयता ती सुद्दां आमी तेंकां दाखयली आनी तेंच्यांनी एक्सेप्ट केलें की देर इज कोल पोल्युशन आनी आतां तेंच्या रिपोर्टान कितें येतलें तें म्हाका खबर ना कित्याक सांग हांगासर मॅन्युप्युलेशन चड जाता कितें सांग सगळे पॉलिटिशियन्स इनवॉल्व आहा व्हडले ब्युरोक्रॅट्स इनवॉल्व आहा कितें सो आमी सद्दां इच एन्ड एवरी डे आमी बोवाळ मारता आमकां कोल पोल्युशन जाता आनी दीस इज अ हेल्थ हॅझर्ड हो जो हॅझर्डस कोल तुमी पोटान हाडटा ओके हें पोल्युशन लोकांच्या घरान वयता लोक जेयता खाता हें आमी तेंकां दाखोवन दिल्लेलें आसा कितें आनी परत आमी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केलें की तुमी डोर टू डोर विजीट करा जे जाग्याचेर कोल पोल्युशन लोकांच्या घरान वयता वी आर इटींग कोल वी आर ड्रिंकींग कोल वी आर ब्रिदींग कोल ओके सो आयज आमी तेंकां ह्या फ्लायओव्हराचेर सुद्दां हाडून दाखयलां जे जाग्याचेर हांवें प्रोटेस्ट केल्लो कोल स्पिलेज एवरी डे पडटा म्हणून कितें ती सुद्दां प्लेस दाखयल्या तो सुद्दां डस्ट दाखयला तेंकां कितें आनी आयज सगळें आमी तेंकां समजोवन सांगलां आतां फुडें ते कितें डिसिजन घेतले कितें तें आमकां खबर ना पूण तेंच्यांनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार पॉझिटीव डिसिजन घेवपाक जाय आनी गोंयांत कोळसो बंद करपाक जाय कित्याक आमचे न्हंय प्रदुशीत जाल्लेले आसा आमची जंगलां काबार जाल्लेली आसा डबल ट्रॅकिंगा खातीर आमच्या लोकांचे पुर्वजांचे जमिनी हडप करपाक सोदता आनी ह्या डबल ट्रॅकिंगा खातीर आमची जंगलां काबार करपाक सोदता दे आर प्लेईंग वीथ वेस्टर्न घाट्स ज्या जाग्याचेर टायगर्स आहा बाकीची जनवरां आहा आनी म्हयन्याच्या म्हयन्या आमी पळयता की बिबटे ते ट्रॅकाच्या पोंदा मरता सिंगल ट्रॅक आसतना डबल ट्रॅक आसतना ट्रेनीची स्पीड वाडटकूत कितें जातलें तें चिंता तुमी आनी हे जे म्हणटात न्हू आमी डबल ट्रॅकिंग आमी लोकल ट्रेनींग खातीर नाल्यार एक्सप्रेस ट्रेनींग खातीर करता वास्कोच्यान आनी मडगोच्यान इतले मडगोच्यान वयता पूण वास्कोच्यान आमी जे कुळ्या सायडीन वयता बेळगांव सायडीन वयता इतले ट्रेनी वचना तेवटेन फक्त कोळशाचे ट्रेनी वयता आनी वीच आर गोईंग टू हॉस्पेट ओके सो हांव आमच्या सरकारा कडेन आमच्या सीएमा कडेन मागता लोकांच्या जिवा वांगडा खेळो नाका वो कोळसो गोंयांत बंद जावपाक जाय फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान वास्को.